नमस्कार सगळ्यांना. ह्यो गणेश चतुर्थी ह्यो गणपती बाप्पा ह्याची सण म्हणल्यार कोंकण महाराष्ट्र सबंद गोंयान तो सण म्हणल्यार मोठ्या दबाज्यान सादरीकरण जाता हे सगळ्यांक खबर आसा. गणरायाचे आगमन म्हणजे एक उत्सुक भोर उमेदीन भुरगीं बाळ गोपाळ सगळे कडेन सगळे नाचत गाजत उगटे उजवादीचो वास सुगंधमय सगळे कडेन अशी चवथ आमची सादरीकरण जाता. सो मोठो प्रश्न पडला ह्यो गांवान. आतां वास्कोचे स्थानीक लोक चडशे सेटल आहा. वास्कोचे लोक खूब जाग्यावेले आसले डिफरंट. म्हाजे वास्को हांव सांगूंक सोदतां की वास्कोचे लोक स्थानीक आहा गांवान. जावं पेडण्या जावं मांद्र्या जावं फोण्या जावं सावड्ड्या जावं मांद्र्या केरी हरमल शिवोली मोर्जी सगळे कडेन. सो ते म्हाका कोणी फ्रेंडान म्हाजे सांगले बाबा तांकां कोणी सांगला खंय बाबा तुमी हांगा येता चवथीक जाल्यार 15 दीस पयलीं येयात. आतां 15 दीस पयलीं येवप म्हटल्यार ह्यो मोठो संकट त्या मनशाचेर पडलो. तिणें म्हाजे कडेन हें केलें बाबा पांडे अशें कितें करया आमी पळोवन पावला पळय हेचेर SOP येतली सरकाराची. 15 दीस वचप म्हणजे 2 म्हयने पयलीं लॉकडावन आसलो सबंद सगळे ठप आसले. सो आतां तांकां कंपनीन परतून रिजॉयन केलें आनी कामांक चालू जालें. हालींच कामाक लागले ते 10-12 दीस जाले. आतां परतून समज 15 दीस थंय केले जाल्यार कंपनीसून ते काडले वतले. निलंबीत करूंक शकता तेंकां बाबा तुमी एवरी टायम लिवूच जाय तुमकां निमित जाय. तर हे गणरायाच्या चतुर्थीच्या निमतानी हांगा खंय तरी तांकां गायडन्स करपाची गरज आसा. कितें 15 दीस पेडण्या वचून जावं मांद्र्या वचून शिवोले वचून रावन थंय आमी 15 दीस पयलीं क्वॉरंटायन जावन मागीर चतुर्थी सादरीकरण हें अशें जावपाची जावपाक म्हणून शकना. हेचेर कितें तरी SOP सरकारान काडपाची. आमच्या डॉक्टर प्रमोद सावंत ऑनरेबल CM ऑफ गोवा हांणी मातशी हेचेर कितें SOP काडून लोकांक खंयच करचें कशी चतुर्थी सादरीकरण जातली ती. तशेंच वास्को येता. वास्को येता म्हणजे वास्को अशे गणपती आहा सड्यार म्हणटू निवाड्यार म्हणटू वास्को सिटीन सगळ्या वाड्या सबंद शहरा भर अशे म्हाका दिसता निवाडे सांगता गजाल म्हणल्यार 800 ते 1000 गणपती आहा. समज 800 ते 1000 गणपती समज विसर्जनाक गेले जाल्यार सारके एक सांगले कोणी दोगूच जाण गणपती विसर्जन करतले जाल्यार 800 × 2 करता 1600 लोक जाले. परतून गर्दी तीच जाली. सोशल डिस्टन्सींग सगळे इबाडले थंय गणपती विसर्जन करूंक वयताना. सो सरकाराक लोकांक आतुरता उरला बाबा ही खंय तरी गायडलायन्सांतल्यान ते फॉलो करतले म्हूण. तेच्या खातीर लोक सगळे चिंतीत आहा. सो हेचेर सरकारान मातशें हेचेर कितें तरी SOP काडून तेचेर लोकांक कळीत करचें बाबा गणपती कसो विसर्जन जातलो कशे भशेन लोक सकयल देंवतले आनी सगळे कशे भशेन चतुर्थी सादरीकरण जातली. कित्याक अशें ही गणेश चतुर्थी ही गणरायाची सेवा म्हणजे खबर आसा तुमकां खंय वयर सकयल जाल्यार गणरायाचो आमचो सगळ्यांक देव पयलीं कसले कार्य करतले आनी गणरायाक याद करता. सो हे गणरायाच्या चतुर्थीच्या सादरीकरण खंय वयर सकयल सेवाक तेजे जावचें न्हू म्हणून हेचेर सरकारान मातसो आपलो निर्णय काळजांसून सांगचो लोकांक ऑन बिहाफ ऑफ द ऑल गोवन आनी सांगचे. तशेंच नेबर आमचे स्टेटीचे लोक कारवार म्हणटू ह्या सायडीन बांद्या म्हणटू पत्रादेवी हे लोक चवथीक थंय वयता वेंगुर्ला. सो तांकांय खंय तरी आडमणी येता हांगा वचपाक थंय जाल्यार तांकांय कितें तरी तिणी खंय तरी एक SOP सादरी करून तांकां सांगचें बाबा अशें अशें करपाचें. सो महाराष्ट्र आनी गोंय गोवर्मेंटाकूय कळपाचें बाबा हांकां चवथीक धाडी हाडली. सो ऑल इट शूड बी डिक्लेअर फ्रॉम ऑल गोवा म्हणजे SOP जातली म्हणजे डिक्लेअर सगळ्या गोंयभर आनी महाराष्ट्र गोवर्मेंट नेबर स्टेट म्हणटा तांकां घेवनूच SOP जावन ते लोक आपल्या गांवांत कारवार वचपाचो आनी चतुर्थी आमच्या दबाज्यान करूं जावपाक. कारण कोरोना व्हायरस पेंडेमीक हो वर्ल्डाक सगळे हालेले आहा ते सद्याक तेचो कहर चालू आहा. पूण ह्या कहराक आतां मत दिवपाचो टायम येयलो आहा. गणराया ही सेवा तेजी बरी घडोवन हाडी आनी हो कहर जो पसरलो आहा ह्यो सगळे नश्ट करया अशें हांव मागता आनी सगळे रिक्वेस्ट करता की सरकाराक हेचेर मातसो कितें आपलें सोल्युशन दिवन हेचेर SOP करून सगळ्यांक कळीत करचें आनी गणरायाची सेवा कशी करची आनी चतुर्थी कशी सादरीकरण करची हे तिणी लोकांक सांगचें. तिणी सांग काल सरकारान हो सेक्शन हे काडलेलो आहा कर्फ्यू. सो आतां काडलो म्हणल्यार रोखडी 20 दिसां चवथ परतून समज सरकार समज इम्प्लिमेंट परतून सेक्शन 141 करता जाल्यार परतून टायमाची खंय तरी हें जातलें एक चिंतीत लोक जातले पूण टायम परतून येयलो हितून हे सेक्शना भितर आनी हे चतुर्थी भितर. तशेंच आतां गोंया भायर म्हणटा गांवांत म्हणटा ते खंय तरी एडजस्ट जावंक शकता लोक बाबा 8 पयलीं विसर्जन करपाक. पूण वास्को सारक्या शहरान आनी मडगांव सारक्या व्हडल्या व्हडल्या शहरांनी गणपती काडटा त्यो धाम. सो हेचेर खंय तरी सेक्शनाचें उल्लंघन जातलें. सो तेच्या पयलीं कितें सरकाराचें कितें फाल्यां जाल्यार चवथ फाल्यां म्हणल्यार आयज तेंच्यांनी सेक्शन काडलें 144 इम्प्लिमेंट केलें लोकांचेर एक प्रसंग निर्माण जाता. सो तोय सेक्शनाचेर मातशें सरकारान ते SOPन घालून वांगडा सेक्शनान टोटल SOP शूड बी डिक्लेर फॉर द पिपल ऑफ गोवा. सेक्शन तेंच्यांनी एक बाबा SOP डिक्लेर केलें आनी SOP लोकांक सांगलें जाल्यार लोकूय हेचेर समाधान जातलें आनी लोकांक कळटलें बाबा कितें आमी कितें फॉलो करप आनी कशें कितें तें सगळें कळटलें. सो आमचो ह्यो बिजनस 30 वर्सां जालीं आमी करता. म्हाजे पयलीं म्हाजी आजी करताली आनी आजीच्या मागीर हांवें कंटिन्यू केलो. सो हांवें 7 वर्सां आसलो तेन्नाच्यान हांवें ह्यो बिजनस स्टार्ट केल्लो.
दुसरें म्हणल्यार हो प्रॉब्लम जो करोनाचो आयला ताका लागून भरपूर इशूज येतले आसा. फर्स्ट ऑफ ऑल म्हाका जे ट्रॅवल म्हाजे गणपती सगळे पेंटच्यान येतात, सो पेंटच्यान हे मातीचे आनी आमचे तांबडे चिकन मातीचे आनी शाडू मातीचे. सो प्रॉब्लम हो येयलो की आमकां पेंटच्यान जेन्ना गणपती येयले तेन्ना 15 दीस आमकां आमचे जे कामगार आसले जे लोडर्स आसा आनी ड्रायव्हरां तेका 15 दीस आमकां एक क्वारंटायन करपाक पडलें. ताका लागून तेंचो खर्च वाडलो, तो खर्च आमकां दिवपाक पडलो. ताका लागून म्हाजे गणपतीचे मातशे म्हाका रेट्स वाडोवंक पडले. तो आतां प्रॉब्लम हो जालो की जे कस्टमर्स येता म्हाजे कडेन ते म्हणटा रेट कित्याक वाडला, ते म्हणटा हांव प्रॉफीट काडटा म्हणून. म्हाका तो प्रॉफीट कांय ना, प्रॉब्लम म्हाका येयल्लो आसा की तो म्हाका लॉस जाल्लो आसा म्हणून ह्यो गणपतीचे मातशी म्हाका रेट वाडोवंक पडली. मे बी 100-200 रेट वाडलेली आसा त्याचेर. सो कस्टमर्स खूब त्रास करता. कस्टमर्सांक ह्यो प्रॉब्लम आसा. दुसरो म्हणल्यार की म्हाजे कस्टमर्स गोंयचे आसा, वास्कोचे आसा, मागीर गोंयचे आसा आनी महाराष्ट्रा कर्नाटकाचे बीन आसा. सो ते म्हाका विचारता आमी गणपतीचें कितें करपाचें, कशें व्हरपाचें. सो टायम तांकां इतलो मेळना की 15-20 दीस पयलीं वचून हँडल करपाचें. सो गोवोरमेंटाक हांव मागता की कितें तरी सोल्युशन काडून लोकांक सांगपाचें कशें हें सेलेब्रेशन कंटिन्यू करपाचें तें. आनी दुसरें म्हणल्यार म्हाजे थोडे गणपती आवट ऑफ इंडिया मॅक्सिको बीन वयता. सो तेंचो प्रॉब्लम आसा की आवट ऑफ इंडिया आतां हांवें हो कसो धाडपाचो. सो हांव गोवोरमेंटाक मागता की प्लीज कितें तरी म्हाका आमकां हेका लागून सोल्युशन काडून दियात.